आज आमी आमगे तिळामोडच्या गांवां शेत रोयलां. शेत तिळामोड जायत कडेन रोयताय पळय, थोडी शेतां आहाय न्हू ती रोयनाय आसलेली. आदी रोयताली थोडी वर्सां जाली ती सोडून पादिगार एक दीस म्हणपाक लागलो दोगांय उलयताले त्या जाणा आमी शेत रोया काय म्हूण तरणाट्या भुरग्यांक येवन, कित्याक भुरग्यांक कळों जाय शेत कितको शेताक वावर कितें जाता तो. त्या पासत मूल मालोन जाय येयली, सुमार 200 जाणां आसलोली. भुरगीं वाडलोलीं, तरणाटी येयली, आमगे इस्कला भुरगीं आहा पयलीं इस्कला भुरगीं येयली आनी तांकां सगळ्यांक एक डिफरंट एक्सपिरियन्स कसो, एक न्यू एक्सपिरियन्स तांकां मेळ्ळा. सगळीं एक न्यू एक्सपिरियन्स घेवन गेले. सदां तांकां सांगताय जमीन राखाय पूण केन्ना तांकां दाखयनाय जमीन कितको राखपाची. आयज एक ल्हान इनिशिएटीव आसा तांकां दाखोवपा आमी जमीन आमगे कितको राखपा जाय ती. सो शेत रोयन आमी जमीन रोवपा जमीन राखपा तांकां शिकयला आनी हो एक न्यू एक्सपिरियन्स, एक न्यू शिकवण घेवन आमगे भुरगे आयज गेले. काय भोगली आमच्या तिळामोडच्या फादरान सगळ्यांक आमंत्रण दिलें शेतां येवपा आनी आमी व्हडे खुशालकाय शेतां खाजी जाली. एकवट पळोवन आमकां एकदम खुशालकाय भोगली. आनी तशेंच हांव सदां मागतां सगळ्यांनी जमनीचो मोग करूं आनी जमीन सांबाळपाक आनी जमनी मोग करता तेका देवाचो सदां आशिर्वाद आसा. आनी जमीन म्हळ्यार आमकां एक देवाचें खेरीत देणें आनी व्हडांतलें व्हड देणें. आमी तिळामोडची फिरगोजकारां व्हडे खुशालकायेन ह्या शेतान हाजीर आसा. आमच्या पादविकारान आमकां एकूच उलो मारलो आनी आमची जायतीं भावां भयणां हांगासर हाजीर जालीं. आमची उर्बा आनी खुशालकाय पळोवन आमकांय खुशालकाय भोगली, कित्याक सगळीं मोगान आनी एकवटान हे शेतान वावर करतात. होच वावर उमेदीन ती करतात, तोच वावर उमेदीन करूंक आमच्या ह्या सुकुल्ल्या भुरग्यांक तांकांय आमी शिकोवया फुडाराक तांणी हेच भाशेन शेतांनी वावर करूंक. पयले फाटी आमी शेत रोवपा येयले, खबर नासली इतू एन्जॉयबल आसलो म्हणटा. आयज आमगे वडिलान आमकां शेत रोवपाक शिकयलें आनी आमी एन्जॉय बी जाली. भरपूर जाण येयली, व्हडलीं तरणाटी भुरगीं पासून. भरपूर फाटी म्हणलो आयकलां की तुमगे जमीन राखाय आनी आयज आमगे वडिलान दाखयलें शेत कितकोन राखपा तें. आनी आमी वडिलांको सान एक एक्सपिरियन्स लायक डिफरंट कायंड ऑफ एक्सपिरियन्स घेयलो शेत रोवपा आनी सांबाळपा. नाचाय गो शेतानी